जातीतले बेगीन जी पूर्णतः जावपाक जाय आनी सगळे जे अधिकारी आसतले सरकार आमच्यो बरे मक्ते आसतले तांकां सगळी बरी बुद्धी दिवन हें सुरळीत व्हरपा खातीर देवा कडेन सांगणे घालपाचें. प्रकाश बाब वेळी त्यांच्या फुडारपणान तेन्ना पळय आतां देवा हें पळय जें कितें राजकारण जावं आनी कितें आसा तें म्हणटा सरकारा कडेन व्हरतले तें बरें जावं तांकां म्हणटा पळय आतां देवा तें म्हणटा पळय बरे भशेन हें म्हणटा तेंचें वेवस्थीत काम करून घेवचें म्हणून देवा तुजे मागला बरे भशेन राखण कर, सांबाळ, कल्याण कर, आरोग्य तशीच तेंची कितें मनोकामना आसा ती सगळी फुडें राजकीय जावं आनी कितें आसा ती कितें वेवस्थीत करून घेवची म्हणून देवा फुडें मागला राखण, सांबाळ, कल्याण कर आनी आरोग्य. चला मारे मायमुगाचो नमस्कार. आज कटमगाळ दादाच्या ह्या पवित्र आवारान युनायटेड ट्रायबल असोसिएशनाचे अध्यक्ष श्री प्रकाश बाब बेळीब यांच्या फुडारपणा सकल गेली 23 वर्सां संविधानीक अधिकार हक्का खातीर हो आदिवासी समाज खूपच संघर्ष करीत आसा आणि ह्या संघर्षांतल्यान आज आमी दादा कडेन मागपाक आयिल्ले आसा. आजूच न्ही, गेली 23 वर्सां पयलू हें आंदोलन आमी चळवळ मुखार व्हरतात, तुमचो आशिर्वाद दादाचो जाय हेवूय आमी तेदे वेळाचेर म्हणिल्लें. 10 वर्सांचो जेन्ना पुर्ती कार्यक्रम जाल्लो तेदे वेळाचेरूय आमी घराणें घातिल्लें आशिल्लें. 20 वर्सांच्या द्विदशक पुर्ती सोहळ्याच्या निमित्यान ह्याच पठाराचेर आमी जाहीर सभेचें आयोजन केल्लें आशिल्लें. तेदे वेळाचेरू कटमगा दादाचो आशिर्वाद घेवपा खातीर आयिल्ले आसा आनी आजचो आशिर्वाद आनी सगळ्यांच्यो भावना मन दादाच्या मुखार आमी मोकळें केल्लें आसा की जो राजकीय आरक्षणाचो प्रश्न गेली 23 वर्सां सतत आमकां सतयता. प्रत्येक गोष्ट रस्त्यार आयले नंतरूच, आंदोलनाची भाशा केले नंतरूच ह्या समाजा कडेन वेगळे अर्थान पळोवपाचो प्रत्येकाचो आज समज जाल्लो आसा. आनी म्हणूनच केंद्राचे सरकार, आमचें गोंय सरकार एकंदरीत संपूर्ण हें जें आरक्षण लागू करपा खातीर जे डेट ऑफ अपॉइंटमेंट दोनी लोकसभा आणि राज्यसभा तदनंतर आमचे महामहिम राष्ट्रपती यांचे
एसेंट जाले नंतर 6 ऑगस्टाक रितसर हो प्रक्रिया सुरू करपाचें आज गॅझेट नोटिफिकेशन पब्लीश जाल्लें आसा आनी म्हणूनच 2027च्या निवडणुकेक आमकां राजकीय आरक्षण मेळपाक जाय ह्या खातीर आमी गेली 23 वर्सां सातत्यान आमी अट्टाहास धरीत आसात. अनेक सरकार आयली, आमकां त्या सरकाराचेर उलोवपाचें ना. इतिहासान कितें जाल्लें आसा ताजेरूय आमकां चर्चा करपाचें ना. पूण इतिहास दोळे मुखार आसा, तो पानाचेर आसा. आमी फक्त एक मागतात, निदान हें जें आज नोटिफिकेशन गॅझेट जें आयिल्लें आसात ती खरें मनान तनान तातूंत सगळें ओपून 2027च्या निवडणुकीक आरक्षण लागू करून घेवचें हें आमी दादा कडेन आज मागणें केल्लें आसात. आनी आजच्या ह्या प्रांगणांतल्यान त्या सगळ्या जे कन्सर्न जे अधिकारी आसतले, सरकार म्हणून आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री आदरणीय डॉक्टर प्रमोदजी सावंत ताणें एग्रेसिवली हें बील जें आसा तें मुखार व्हेल्लें आसा. हेजे खातीर ताका आमी सदिच्छा भेट दिवन तेजे आभार व्यक्त केल्ले आसात. पूण हो किस्सो जो आसा तो हांगाच थांबना. घडये आमकां सगळ्यांक दिसता आसतलें की राजकीय आरक्षण मेळ्ळें, पूण म्हज्या सगळ्या अनुसूचित जमातीच्या बांधवांक, म्हज्या जाणट्या खास करून नेणत्या जाणी आंदोलनाक भाग घेतिल्लो 2006तल्यान किंवा 2004तल्यान ते आज पर्यंत ज्यांचो सहभाग आसा ताणीन ह्या एकंदरीत प्रक्रियेक अलर्ट रावचे, विजील रावचे. हें आंदोलन जें आसा तें गेले 23 वर्सां सुरू जाल्लें तें आज पर्यंत केन्ना थांबलें ना आनी तें केन्ना शंपायना. जो पर्यंत पूर्णतः ज्यो ह्या आदिवासी समाजान मानिल्ल्यो मागणी ज्यो आसात तो पर्यंत पूर्ण जायना तो पर्यंत आमी सदांच म्हणटात, स्वामी विवेकानंदान म्हणिल्लें आसात, अरायज, अवेक, स्टॉप नॉट टील गोल अचीव्ड. आनी आमच्या घटनेचे शिल्पकार महामानव डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हाणीन म्हणिल्लें आसा की शिका, संघटीत व्हा आणि संघर्ष करा. आदिवासी समाज, एकंदरीत गोंयचो बहुजन समाज, शेतकरी समाज, कष्टकरी समाज गोंयकार आज शिकिल्लो आसा, सवरलेलो आसा, संघटीतूय आसा. पूण इतलें आसतना परत संघर्ष करपाची वेळ आमचेर कित्याक येता हें आज सगळ्या सुशिक्षीत आनी विचारवंतांनी करप हें तितलीच आज वेळ आयिल्ली आसा. आनी हो आमचो आल्त साद आनी प्रश्न ह्या एकंदरीत सिस्टमाक आसा. आनी म्हणूनच ह्या पटांगणाचेर ह्या दादाच्या पवित्र सासायेन गोंयच्या देवदेवतांच्या आशिर्वादान आमचो सगळेच गोंयचो साहेब आसतलो तेंचो आशिर्वाद घेवन आमी जी चळवळ मुखार त्या वेळाचेर 23 वर्सां पयलीं केल्ली आशिल्ली ती मुखार व्हरपा खातीर सगळ्यांनी एकठांय येवन एक घुडी हातान घेतिल्ली आसात. आनी ती घुडी म्हणल्यार ह्या एक प्रमुख मागणी आसा ती राजकीय आरक्षणाचो. आमी घटनेन दिल्ले अधिकार मागतात. कोणाची आमकां सहानुभुतीची गरज ना. आमकां फक्त तांचो काम करून ह्या लोकांक न्याय हक्क दिवचो ही आर्त साद घालपा खातीर आमी ह्या कटमगाळीच्या पटांगणाचेर आयिल्ले आसात. आनी परत एकदां तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान म्हजे सगळे काणकोण पर्यंत ते बार्देसचा तालूक, मुरगांवचे त्या बंदरा पासून सत्तरीच्या वाघेरी माथ्याच्या डोंगराच्या पायथ्याशी जो आदिवासी समाज रावता, खास करून म्हजो आर्त साधूय आसा त्या म्हज्या पत्रकार भावांक जाणीन आमकां संकट समयी वेळोवेळी मार्गदर्शन केलें, आमचे बरोबर तटस्थ उबे रावले. न्ही फक्त आदिवासी तर इतर समाजान सुद्धा आमचे बरे मागपी आसात. ते पावलो पावली ह्या समाजाचो पुळको तांच्यांनी मनान बांदिल्लो आसा. आज हे नोटिफिकेशन आयले नंतर हजारांनी कॉल्स, तातूंत भितर मेसेजीचो एक प्रभाव आसात आसा. पूण हें वील जें आसा तें बील कंप्लीट जायसर अशेंच गोंयकारांनी म्हाजें दवरचें इतलेंच
हांव ह्या गोंयकारां कडेन मागतां, परत एकदां देशाचे पंतप्रधान आदरणीय नरेंद्रजी मोदी यांच्या फुडारपणा सकल केंद्रीय मंत्री श्रीमान अमित शहाजी, त्याच प्रमाणे आदरणीय मंत्री युनियन लॉ अँड जस्टीस आणि एकंदरीत सगळ्या सरकारी आणि आमचे गोयचे आदरणीय मुख्यमंत्री आणि बाकी सगळे आमचे आमदार मंत्री खासदार यांचे आमदार ह्या नात्यान आणि उठाचो एक सादो सेवक ह्या नात्यान, एक कार्यकर्तो ह्या नात्यान जे सगळ्याचे आम्ही परत एकदा उपकार वाटयतात. आणि हे सगळे प्रक्रियेंतल्यान पूर्ण जाले नंतर तुमचे सगळ्यांचे आभार मानपा खातीर उठा, मोठे मनान, मोठे दिलान आणि हासरो तोंडार दवरून आमी तुमचो सन्मान करतले हे आजच्या ह्या पटांगणाचेर कटमगाळ दादाच्या पवित्रशा आव्हानान आज आमचें तुमकां वचन जावन आसा. चळवळ जो पर्यंत पूर्ण हे आमची मागणी जी आसा ती धसास लागना तोपर्यंत पूर्ण चळवळ मुखार व्हरतली. हे संदर्भात आमची युनायटेड ट्रायबल असोसिएशन अलायन्साची जी समिती जी आसा, गाभा समिती म्हणूया, किंवा आमचे जे सल्लागार जे आसात तांकां विचार विनिमय करून हो मुखार वचपा खातीर आमचो प्रयत्न आसा. मुखावेले आज ट्रायबल वर्ल्ड डे आसा, फर्मागुडीर आमी ताचें आयोजन केल्लें आसा. खास करून आमचे युवक जे आसात अवघे ते ह्या सगळ्या पार्टिसिपेट जातले. तुमकां सगळ्यांक आपोवन आमच्या कटमगाळ दादाक वंदन करून आज जागतीक आदिवासी दीस आसा आणि ह्या दिसाक हांगा ह्या पटांगणाचेर येवपाची संदी मेळ्ळी. जो विशय आसा की गोंयच्या गावडा कुणबी वेळीप ह्या लोकांक हक्काचे अधिकार मेळचे, जे आमकां घटनेनुसार जे अधिकार आसात ते मेळचे हेजे संबंदी आमी विनंती करपाक आयिल्ले. पयली पायरी म्हळ्यार जे नोटिफिकेशन आसा जे 1 वर्स पेंडींग आसलें 13 ऑगस्ट 2025 हेजे पार्लमेंटांतल्यान आनी राष्ट्रपती कडल्यान सोपस्कार पूर्ण जाल्या नंतर जायना, नोटिफिकेशन भायर सरना म्हणून आमी उठा संघटनेन वाड्याचे जागृती तयार केली. गेल्ले 2 म्हयने आमचे सगळे कार्यकर्ते, प्रमुख कार्यकर्ते सगळे वाड्यावेले जे अथक असे प्रयत्न करतात. आमकां दिसता सरकाराक एक बुद्ध सुचली, केंद्र सरकाराक बुद्ध सुचली आणि हे पेंडींग आसलें 1 वर्स तें अधिवेशन आज भायर सरलें आसा. तेजे नंतरच्यो 2 ज्यो फेजी आसात तो फेजी बी जाता तितली बेगीन पूर्ण करचे. माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें आमकां आश्वासन दिल्लें आसा की हो सगळो प्रोसेस जो आसा, जो टॅक्निकल जो प्रोसेस आसा तो ऑक्टोबर पर्यंत जातलो आनी तांकां बुद्ध देवान घालची अशी आमी आज मागणी करपा खातीर हांगा आयिल्ले आसा. जेणे करून 2027 ह्या जेचे खातीर कांय जाणांनी बलिदान दिल्लें आसा, कांय जाणांनी जेल भोगले आसा, कांय जाणांनी खूब अशें हाल अपेश्टा सोंसले आसा. तेंचे सगळ्यांचें स्वप्न आसतलें. तें स्वप्न खऱ्या अर्थान हे आमचे जे घटनेनुसार जे अधिकार किंवा घटनेनुसार जे उमेदवार, घटनेनुसार जे आमदार येवपा जाय ते पळोवपाची संदी ह्या उठा संघटनेन मेळची अशें सांगणें आज घालपा खातीर आमी हांगा आयिल्ले. आमचे मदें सगळे आमचे प्रमुख गेल्ले 23 वर्सां जे अखंडपणे एकजुटीन आनी काम करीत आसात. आनी ही सुद्दां आमची युनिटी जी आसा ती अशीच इलेक्शनाचे राजकारणाचे आरक्षण मेळ्ळे नंतर सुद्दां येणाऱ्या काळांत सुद्दां अशें एक रावतले अशें ग्वाही दिवपा खातीर आमी आज हांगा जमले आसा. सगळ्यांक तुमकां पत्रकार भाव धन्यवाद. नमस्कार. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.